कमिटी वेगळी फॉर्म केल्ली की तो वेगळो तरेचो प्रोग्राम जावचो. ताका लागून वेगवेगळे कार्यक्रम आमी त्या निमित्तान त्या दिसा करपाचें ठरयल्यात. एक पुस्तक प्रकाशन आसा, एक युवा पुरस्कार आसा, कवितेचें कॉम्पिटिशन दवरलां, ताजे अवॉर्ड आसतले, प्लस मनोहरबाबान बरयल्लीं पदां हाजें सिंगींग आसतलें, थोडे ऑडियो विज्युअली आसतले. सो अशे वेगवेगळे कार्यक्रम आमी ते दवरल्यात आनी प्रत्येकानी ह्यो वेगवेगळ्यो जबाबदारी घेतल्यात आनी त्यो पूर्ण केल्यात. आतां त्यो एक्झिक्यूट करपाच्यो आसतात आमच्यो फुडल्यो. ताका लागून हे सगळे लोकां मुखार पावचे कितें प्रोग्राम आसतलो हाजे खातीर एक प्रेस कॉन्फरन्स आपयल्या. आनी म्हाका खात्री आसा तुमी न्यूज बरे तरेन कवर करात की मनोहरबाब एक व्हडलो मनीस गोंयकारांत तरी. ताणें केन्नाय आपलो स्वार्थ हे केन्ना करना, बरेंच रावलो तो, कितें आसा तें बरयलें, कितें मनान येता तें बरयत रावलो. आनी अशे मनीस नासतात म्हणल्यार जाता समाजांत. हांव म्हणलें ते म्हाका तरी तांचे फाटल्यान नवे पिढीन अशें खूब कमी दिश्टी पडटा, खूब कमी दिश्टी पडटा. म्हणजे एज गुड एज इट इज नॉन विजिबल. तांकां दिशा मेळची आनी चडांत चड लोक हे मुखार येवचे अशें निस्वार्थपणे काम करपाक. कळ्ळें? आमी म्हणटा मायभास, मायभास म्हणजे मायच न्ही ती आमची. सो ताजे खातीर काम करपाक जर आमी स्वार्थी जाले जाल्यार आमचे कडेन काम जावचें ना. सो निस्वार्थी मनान जर काम करत जाले जाल्यार फुडले पिळगेक आमकां आनीक मनोहरबाब दिश्टी पडटले. मनोहरबाबा इतले व्हडले दिसले ना जाल्यार पुणून मनोहरबाबाचे जवळ वचपी प्रयत्न करपी, प्रामाणीकपणी करपी अशे लोक घेतले. ह्याच हातूंतल्यान आमी हो बर्थ एनिवर्सरी तांचो सेलिब्रेट करचो अशें ठरयलां. सो आतां हांव फुडलें मागता की पयलीं दिनेश मडेकरान पुस्तकाचे विशीं सांगचें थोडें फार. ह्या वेळार आमी मनोहर सांज ह्या नांवाचें मनोहरबाबाच्या लायफाचेर एक पुस्तक पब्लीश करता, जें संजना पब्लिकेशन्स तयार करता पुस्तक. हें पुस्तक ह्या दिसा 18 तारखेक रिलीज जातलें. हातूंत आमी साबार जाणांचे लेख घेतल्यात, तांचे फोटो घेतल्यात आनीक पुस्तकां भितर रिपिटेशन नासतना लेख कशे मेळटले आनी तांचे कडेन ज्यांचो संबंद आयला आनी एक वेगळे मनोहरबाब तांकां दिसल्या हें आमी पुस्तकांतल्यान कवर करपाचो प्रयत्न केला. हें पुस्तक 124 पानांचें आसा, हार्डबाउंड पुस्तक आसतलें आनी त्या दिसा हें पुस्तक उपलब्ध आसता. आय वील गो टू राजे बाबा कडेन की तांणी जे तांची कमिटी युवा पुरस्कार दिवपाचे निवडल्या सो ते ताणें अनाउन्स करचें. ह्या रवींद्र भवन मडगांवच्या कमिटी ही जी पुराय कार्यावळ आसल्या तातूंत भितर आनीक एक म्हत्वाचो भाग म्हणजे गोंयचे जे नवे आनी सातत्यान बरोवपी पूण युवा हातूंतले 30 पिरायेची 30 वर्सां मेरेनचे जे बरयतात आनी जांचे भितर स्पार्क दिसता अशा वेंचीक 30 जाणांची नांवां कमिटीन अभ्यास करून सोदून काडून तांकां पुरस्कृत करचें. तांकां 11,000 रुपया कॅश, सिया पंडीत ह्या परत युवा चित्रकार आर्टिस्ट हांणी काडिल्ले मनोहरबाबाचे स्केच आनीक एक सर्टिफिकेट अशा स्वरुपांतल्यान हे 3 युवा सृजन पुरस्कार दितात. आनी हाचे खातीरची कमिटी जी आसा त्या कमिटीन जी फायनल नांवां वेंचून काडल्यात ते आमी पुरस्कार आयज आतां डिक्लेअर करतात. ते म्हणल्यार गोंयचे युवा कवी श्री रजत अशोक हेगडे, सुप्रिया काणकोणकार आनी हय रजत अशोक हेगडे, दुसरे सुप्रिया काणकोणकार आनी ममता दीपक वेर्लेकार. ह्या 3 जाणां खातीर हो मनोहरराय सरदेसाय यादस्ती युवा सृजन पुरस्कार भेटयतले. ही कार्यावळ जावपाची आसा 18 तारखेक त्याच दिसाक हे पुरस्कार तांकां भेटयतले. तो पुरस्कार दिवपा फाटलो उद्देश आमचोच उद्देश आसा की आमी खुबशे पुरस्कार 60 वर्सां 70 वर्सां जातकीर दितात. कळ्ळें? पूण तेन्ना जवळ जवळ आमचे कडेन आनी फुडें काम कितलें जातलें खबर नासता. म्हणून हो पुरस्कार यंग पिढीक दिवचो, त्यामुळे तांकां प्रोत्साहन मेळटलें की आनीकूय मुखार बरें काम करचो हो ताजे फाटले दिसचो. आतां तशेंच आमी कविता काव्य बरोवपाची स्पर्धा दवरल्या, त्या बद्दल पूर्ण आनी अनंत कविनी हे तांचे कडेन चार्ज आसा. सो तांणी ताचो शिरो निवडला. रवींद्र भवनान लोककवी मनोहरराय सरदेसाय यांच्या जयंतीच्या निमतान 100व्या 15 ते 30 वर्सां पिराये गटांतल्या गोंयकारां खातीर कोंकणी काव्यलेखन सर्तीचें आयोजन केल्लें.
आनीक ताका निमाणी तारीख आशिल्ली ती जाल्या आनी जवळ 23 एंट्री जायिल्ली आसात पुराय गोंयच्यान आनी ताचें परीक्षण आतां रोखडेंच जातलें आनीक ताचो निकाल आमी वेगळो जाहीर करतले आनीक तातूंतल्या पयल्या दुसऱ्या आनी तिसऱ्या क्रमांकान जियो कविता जे कवी निवडटले तांकां 18 जानेवारीच्या प्रोग्राम दीस कार्यावळ दीस तांकां इनामाची भेटवण जातली आनी जशें राजेंद्र बाबान सांगलें की मुद्दाम होच एज ग्रुप जो आसा म्हणजे ह्या एज ग्रुपाचेर जे कवी म्हणून घडटात किंवा साहित्यीक म्हणून घडटात तोच एज ग्रुप मुद्दाम फोकस केला सो दॅट तातूंतल्यान बरे ते कवी काडून तांकां गरज पडल्यार मुखार मार्गदर्शन दिवन तांकां गरजेचे फूल गायडन्स कवी म्हणून बरे घडपाक फुडाराक तशे तरेचो एक हावेस रवींद्र भवन मडगांव हांणी दवरिल्लो आसा ह्या काव्यलेखन सर्तीक इनामाचें स्वरूप आसा पयलें इनाम 7,000 रुपया आनी प्रमाणपत्र दुसरें 5,000 रुपया आनी प्रमाणपत्र आनी तिसरें इनाम आसा रुपया 3,000 आनी प्रमाणपत्र या दिसा प्रोग्रामात आणखी गितांचो कार्यक्रम आसतलो त्या बद्दल शिरीष तुम्ही जाणा की मनोहर बाबान जायतीं गितां बरयलीं आनी हीं गितां अशीं की ताका चाली व्हडल्या व्हडल्या संगीतकारांनी लायिल्ल्यो आसा आनी फामाद जाली गोंयच्या म्हज्या गोंयकारांनी हें ओपिनियन पोलाच्या टायमार तर गीत इतलें गाजिल्लें सो ह्या वेळार एक गितांची कार्यावळ आशिल्ली बरीशी म्हणून ती कार्यावळ दवरलेली आसा आनी हातूंत राजेश मडगांवकर सोनिया शिरसाट श्रीमती दिव्या चाफाडकर आनी गौतमी हेदे हांचे आवाज तुमकां आयकूंक मेळटले आनी तातूंत आमचे संगीतकार विष्णू शिरोडकर आनी खुबशे वादक कलाकार आसतले ही सुंदरशी कार्यावळ म्हणजे ताका एक प्रोग्राम असो अशा तरेन केला की मदीं मदीं गितां घालून ही कार्यावळ व्यवस्थितपणे आंखणी केल्ली आसा या कार्यक्रमाक मडगांवचे आमदार बाब दिगंबर कामत ज्ञानपीठ एवॉर्डी दामोदर मावजो साहित्य अकादमी पुरस्कार फावो जाल्ले उदय बेंब्रे साहित्य अकादमी पुरस्कार फावो जाल्ले श्री माधव बोरकर मुकेश थळी माया सरदेसाय हनुमंत टोपलेकर उमेश सरदेसाय सुनील सरदेसाय मित्रा बोरकर शैलेन मेहता आनी राजीव पवार हे हाजीर आसतले त्या दिसा हो सगळे कार्यक्रम सगळे हांकां फ्री आसतलो ओपन काय सांजे 5 वरांचेर सुरू जातली चारची व्यवस्था ताजे नंतर 5:30 मुख्य कार्यक्रमाक सुरू जातलो आज हे सबंद कार्यक्रमाची आमी रुपरेषा करता आसतना तांकां आमकां हे सगळे मार्गार वचपाक आमकां तांच्या फॅमिलीचो खूब आदार जालो हे बूक पुस्तक सुरू करपाची जी पळय आमची ती बाब सुनील बाबान हांचे सुपुत्र जे आसा ताका लागून ती सुरू जाली की तांचे कडेन खुबशे अननोन फॅक्ट्सांचे आमकां खबरूच ना ताणें आमकां त्या वेळार 3-4 सांगलें थंय चल्लें की आमी हाजेर पुस्तक करया सो हें पुस्तक सदां भशेन नासतना एक आगळे वेगळे पुस्तक आसतलें जे फाल्यां रेफरन्स सेक्शनाकूय वापरपाक मेळटलें कित्याक अश्यो खुबश्यो गोश्टी आसा ज्यो खबर नासल्यो सो थोडीफार ह्या कार्यावळ्यान तांचो खुबसो सपोर्ट मेळ्ळा ही एक बरी गजाल आसा हांव सुनील बाबाक सांगता की थोडे जाण ह्या सबंद कार्यावळीचेर उलोवचे खरें सांगू आमकां फॅमिलीक खूब खोस जाली की ह्या कार्यक्रमाक आमकां तुमी भितर घेतले खुबश्यो गोश्टी आतां 30 ते 35 कार्यक्रम जाल्ले फूल वर्साक म्हाका दिसता आमकां इतले कोणेच इनवॉल्वमेंट प्लस तुमचे म्हणजे सारको 18 तारखेक ताका खरी सारकी 100 वर्सां जाता म्हणजे आनी इट्स अ वंडरफूल कल्मिनेशन कित्याक सगळ्यांत बरो कार्यक्रम त्याच दिसा जाता तशें पळोवन की ताजे सगळे मल्टी फॅसिटेड एस्पेक्ट्स ह्याच कार्यक्रमाक मेळटा उरलेले ताजे फक्त कवी म्हणून आनी एक गीतकारूच म्हणून हांगा ताजी फ्रेंचाचो तो स्कॉलर आशिल्लो तागेले फ्रॉम हीज फोटोग्राफ्स म्हजे कडेन ताजे कडेन कॅमेरा आसा ताजे ज्यो फ्रांसाचेर आशिल्ले रशियेच्यान आसा ताजे तो बँजो वाजयतालो आनी मुल्ली वाजयतालो त्यो सुद्दां हांव त्या एक्झिबिशनाक दवरपाचो आसा पूण ह्या खातीर हांव म्हाका दिसता भवन आनी दिपायन म्हणून सगळे जाणांनी इतलो वांटो घेवन इतलो बरो कार्यक्रम हांगा तयार करता आनी खूब जाणांनी येवचें म्हणजे म्हाका तरी दिसता कित्याक आनी एक म्हणजे हे प्रोग्राम सोंपयलो आनी फाटलेच उलयले म्हूण ना हे भुरग्यांक पळय एवॉर्ड दिवन ताणें पळय हे ट्रस्ट एक सेकेंड ट्रस्ट घालून फुल्ली 100 वर्सां ताणें ताका चावी मारून दिल्ली आसा अशें म्हाका तरी दिसता मुखारूय आनी खूब गोश्टी आसा करपाची की ही आमची गोंयची रत्न आसा
कळ्ळें ती सांबाळून तांची यादी कश्यो सांबाळून दवरच्यो आनी फुडले पिळगेक ताची कशी वळख जावची हाजे खातीर रवींद्र भवन कार्य फक्त 100 वाडदीस साजरो केलो जायना आमच्यो हांवें तातूंत बरयल्लें आसा की हो पयले खेपेचो पुरस्कार आमकां मेळटा म्हणजे दुसरो जावपाचो आसा तिसरो जावपाचो आसा तोच मुखार चालू उरपा जाय कळ्ळें सो अशे तरेचे प्लॅनिंग करताले की बाबा ह्या लोकांच्यो गोश्टी सदांच उरतल्यो कळ्ळें कोणूय येवचे हांगा पूण दे वील कंटिन्यू ह्या हातूंतल्यान आमकां आतां तांणी सांगलें त्या प्रमाणे खुबश्यो आनी गोश्टी याद आयल्यो सो पळयता आमचें आतां एनेक्स बिल्डींग जावपाचें आसा तातूंत खंय असो टायप रूम्स अशे हे लोकांच्यो वस्तू थंय दवरपाच्यो ज्यो लोकांक पळोवपाक मेळटल्यो फोटो अशे कितें जाता थंय उरल्यो घरां त्यो मागीर हळू हळू प्रिजर्व जायना आमकां कशें प्रिजर्व जायना त्या दृश्टीन कितें जाता सरकाराच्या मदतीन ह्यो गोश्टी करपाक शक्य आसा ते इज व्हेरी एक्सपेन्सीव म्हणजे त्यो रिस्टोर करप रिस्टोरेशन म्हणल्यार सगळ्यान जशें आर्किओलॉजी बाकी खोडून काडटा तसल्योच गोश्टी आसात त्यो सो रवींद्र भवन हाजेर विचार करतले की हाव वी कॅन जॉयंटली डू दीस सो हांगा जागो आतां नेक्स्ट बिल्डींग आतां जागो जातलो तातूंत आमी लीज ती वेर वी कॅन ट्राय टू प्रोवायड हीज स्पेस आनी ह्यो गोश्टी दवरपाक शकतले सो थँक्यू व्हेरी मच बरी पब्लिसिटी द्या ही पब्लिसिटी मनोहर बाबाची आसा आमचे कोणाचें नांव घालून जाता पूण मनोहर बाबाचें जितलें नांव येता आनी तांकां जांकां जांकां हे पुरस्कार मेळटात तांची बरी पब्लिसिटी करात कित्याक ह्या हातूंतल्यान आमी एक बरो संदेश आमी पावयतात लोकां मातसो की कोंकणी बद्दलूय धाडटात आनी एक बरी व्यक्ती गोंयची कशी आसची गोंयकार म्हणपाक अभिमान तांचे फॅमिलीकूच न्ही सगळ्या गोंयकाराकूय दिसचें असो प्रकार हो जावचो हाका लागून तुमची हांव मदत मागता ह्या बाबतींत आजपर्यंत तुमची केन्नाच म्हणारे बरी करा म्हणून पूण ह्या हाजी अवश्य करात कित्याक दीस पर्सन डिजर्व्स मच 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 मोर दॅन वॉट वी आर डुईंग मच मच मोर हांव सीन हिम कळ्ळें तो मनीस कितें म्हणटा तो कळ्ळें सो म्हजी ताजी वळख म्हाका दिसता 76, 77 जवळून सामकी म्हणजे तेन्नाच्यान आनी ताजे नंतर पिक्चराची गितां आनी ओवरऑल ताजें सो इज लायक दॅट अशें मनीस खूब पळोवपाक कमी मेळटा केन्नाय ताणें स्वताक खंयच मुखार काडलो ना आज पसून आनी आज पसून आमकां कोणा कडल्यान प्रपोजल आयल्यार तुमी कित्याक करनाका हें आमकां दिसलें हें तांचें मोठेपण म्हणजे खरें म्हळ्यार ताचे खूब सारे सत्कार्य अशें जावचें कळ्ळें आमकां आमी सत्कार दिश्टी पडटा स्वता करून हाडटात कळ्ळें नांवाक मनीस न्हू म्हणटात पुणून हे खरें सत्कार कित्याक हांव सदां म्हणटा अरे तुमीच खर्च करता तुमी सत्कार करता रातचे तुमी न्हीद पडटा म्हजो सत्कार जालो म्हणून नॉट पॉसिबल न्ही शक्यच ना मनीस लोकांक म्हणपाक शकता स्वता म्हणपाक शकना केन्नाय सो दीज आर द थिंग्स हॅपनिंग सो ताका लागून ही खरीच बरी गजाल जाल्यार आमकां सगळ्यांक हांगा बशिल्ल्या प्रत्येकाची इनवॉल्वमेंट आसा तातूंत इट इज नॉट वन पर्सन इट इज ऑल ऑफ अस जाले जमले म्हणून व्हडलें जावपाक शकता आनी खरीच ही तांकां आमची खरीच व्हडल्यान सगळ्यांत व्हडली भेट आसतली आनी हे 100 वर्सां जाता ही खरीच तातूंतल्या भितर आनी गजाल आसा सो तुमी सगळे आयले थँक्यू व्हेरी मच फॉर अटेंडिंग दीस प्रेस कॉन्फरन्स आनी मुद्दम त्या दिसा तुमी येयात तुमच्या शेजाऱ्यांकूय हाडात तुमच्या फ्रेंड्सांकूय हाडात बिकॉज इट्स गोइंग टू बी अ वंडरफूल इवनिंग आनी आमी ती आनी बरी करया सगळ्यांनी हजेरी लावन थँक्यू व्हेरी मच